आज आम्ही आरोस कोताय. आरोस म्हणजे पुलाव. हांवें 7 कांद घेयल्याय आनी एक टोमाट घेयला. आतां तें बरें करून बारीक कांतून घेवपाचें. कांदोय बी आनी टोमाटूय बी दोनी बरी बारीक कातरूं जाय. आतां एक हांडी घेयल्या, हांडेन तेल घायलां आनी तो पियाव आनी टोमाट घायलां. आतां हांवें अडेज माप तांदूळ घेयले आनी ते धुवून दवरपाचे. तिकी घेयल्या, कालाफूर घेयला, मिरी घेयल्या, एलायची घेयल्या. ती आतां ह्या होणाक घालपाची आनी होण बरें करून भाजून घेवपाचें. होण बरें भाजून येवपा जाय, तेन्ना पुलाव टेस्ट येता. आतां ते होणाक हांवें उदक घायलां. 5 मापां उदक घायलां आनी 8 मॅगी घायले. मॅगी क्युब्स, वेज मॅगी क्युब्स घायले. आतां तें बरें मिक्स करून घेवपाचें. आतां ताका होतकोत येवपा जायो. आतां ताका होतकोत येयलो. होतकोत येयलो म्हणटकीर तूं तांदूळ घालपाचे आनी तें मिक्स करून घेवपाचें. आतां तें बरें मिक्स केलें म्हणटरीच तेका धांपणी धांपून तो दवरपाचो 2 उज्याचेर शिजपाक. आतां आमगे पुलाव रेडी जालो. चोय काय बरो दिसोता. तुमकां जोरी तर आमगे व्हिडिओ लायक जाला जाल्यार शेअर आनी सबस्क्रायब कराय म्हगे चॅनलाक. थँक्यू.